नमस्कार, दनपारच्या खबरान अपर्णा बळीघराचो येवकार खबरो विस्तारान. मोदी सरकार गरिबां खातीर वावुरता. 101 आयटमा वेलो जीएसटीचो फेरविचार चल्ला. स्लॅब समानीकरणा खातीर चर्चा चल्ल्या. केंद्रीय मंत्रीगटाचो मुखेली बिहारचो उपमुख्यमंत्री सम्राट चौधरी गोयचे बसके उपरांत प्रुडंटा कडेन उलयलो. गोयांत मंत्रीगटाची 2 दीस बसका जाली. रियल इस्टेट गटाची बसका मुख्यमंत्री सावंताच्या यजमानकेंत जाली. वन टैक्स और वन नेशन के आधार पर जीएसटी को लागू किया. आज गरीबों को सहूलियत हो रहा है. इसको और अच्छा कैसे किया जा सकता है, इसका प्रयास हम लोग कर रहे हैं. और जो जियो की बैठक हम लोग कर रहे हैं, उसमें गोवा के मुख्यमंत्री आदरणीय प्रमोद सावंत जी भी कल बैठक किए थे रियल इस्टेट के आधार पर. और आज हम रेट के ऊपर भी हम लोगों ने कैसे और रेशनलाइज किया जा सकता है, इस पर चर्चा हम लोगों ने किया. हम लोग का मूलतः यह है कि गरीबों को और सुविधा हम कितना दे सकते हैं, जबकि आज पूरी तरह देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने एक व्यवस्था खड़ा किया जिससे जीएसटी के माध्यम से इस देश में पूरी सहूलियत हो गई. तो आगे के दिनों में भी और अच्छा करने के लिए हम लोग लगातार बैठक कर रहे हैं. इस बैठक के अच्छे परिणाम जल्द आपको मिलेंगे. गोयांत फुडल्या 2 वर्सांत 2 लाख मायज नोकरेच्यो संदी तयार जातल्यो म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. उद्देग पर्यटन क्षेत्रांत जायत्यो संदी आसात. मोपा विमानतळा उपरांत गोंयच्या पर्यटन क्षेत्राक आनी उबारी आयल्या म्हण मुख्यमंत्री उलयलो. वर्ल्ड ट्युरिझम दिसाच्या कार्यावळीक तो उलयतालो. केल्ले एक्सप्रेसान गोंयचो खंयचो दाखयलें, दूदसागर दाखयलें. दूदसागर ट्युरिझमाक विचारात, थंयसर आतां फायट सुरू जाल्या. माझी जीप लाय काय तुझी जीप लाय, की अजूनही बी गोयात अनआयडेंटिफाईड स्पॉट असतात. अजूनही गोयात देर इज अ गुड स्कोप जो आम्ही अगदी हायलाईट करू शकता, हो आयडेंटिफाय करपाची गरज असा. म्हणून हेका लागपी टोटली ह्युमन रिसोर्स बरेच जाण गोयात अपॉर्च्युनिटी ना म्हणतात, गोयात एम्प्लॉयमेंट अपॉर्च्युनिटीज ना म्हणतात. हांव जाल्यार सांगता की फुडल्या 2 वर्सांच्या भितर मोर दॅन 2 लॅक्स जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आर अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा. 2 लाखाच्या पेक्षा चड ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो गोयात आसा. फक्त गव्हर्मेंट जॉब म्हणजेच म्हणजे नोकरी न्ही, आमकां गव्हर्मेंट जॉब हाज्या भायरूय विचार करपाची गरज आसा. की मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आयल्या उपरांत, म्हणजे पयलीं आमच्या कडेन फक्त दिसाक 60 to 70 फ्लायट्स येतालीं एकाच एअरपोर्टाचेर, बट आज मोर दॅन 130 फ्लायट्स गोंयात येता. इंडियातली खंयचीच सिटी ही कनेक्ट जायसर उरूंक ना, इन्क्लुडींग लक्षद्वीप. आज गोंयच्यान फ्लायट लक्षद्वीप वचपाक लागलेले आसा. जगांतले उरलेले म्हणजे आमी म्हणटा की व्हेरी फ्यू स्टेट त्यांच्या कडेन चार्टर फ्लायट स्पेशल येतात, तितूंतले गोंय राज्य आसा. स्पेशल जेका चार्टर ट्युरिझम म्हणटा, ते चार्टर ट्युरिझम जे गोंया कडेन अट्रॅक्ट जाता. अशा वेगवेगळ्या देशातले लोक जेन्ना आमच्या कडेन गोंयात येतात, आमकां फॉरेन लँग्वेज शिकची पडटली. म्हणजे फ्रेंच आसतले, जर्मन आसतले, ह्यो लँग्वेज जेन्ना आमी शिकतले, वी कॅन कम्युनिकेट विथ देम. भाजपान सुरू केल्ल्या मेंबरशीप ड्रायव्हाक खंय बरो प्रतिसाद. सुमार 1,07,000 नवे मेंबर. 1 सप्टेंबराक ड्रायव्ह सुरू केल्ले. 4थी खातीर 10 दीस बंद, परत सुरू. सगळे वाळपय सगळ्यांत चड सदस्य. प्रदेशाध्यक्ष तानावडे उलयलो. मंत्री विश्वजितान सरकाराचेर केल्ल्या विधानावयल्यान खंय ताच्या वांगडा उलयता. तानावडे सांगता. बीजेपी मेंबरशीप ड्रायव्ह आम्ही 1 सप्टेंबराक सुरू केली, पण गोयांत मागीर 4थीचो वातावरण आसल्या कारणान 10 दीस मातसो त्या हातून मेंबरशीप ड्रायव्हा भितर खंड पडलो. काल 25 तारीख देशभरा भितर पंडित दिनराव उपाध्यायजींची जय आशिल्ली, आनी त्यामुळे देशभरा भितर सगळ्यांत मोठ्या प्रमाणान मेंबरशीप करपाचो ट्राय आशिल्लो. आनी गोंयानूय ताचो आमी सादारण काल आमची टोटल मेंबरशीप 1,07,000 क्रॉस जाली. आणि त्यामुळे आता आमचे हळूहळू पिकअप जाता आणि आमचे टार्गेट आम्ही अचीव्ह करतले. साखळी मतदारसंघ सेकंड हायस्ट, वाळपय पर्ये, मागीर त्या सायडीन दक्षिणेक वास्को, असे बाकीचे हातून आसात. आणि सगळ्यात कमी आसा ती थोडीशी वेळ्ळी, बाणावली, मडकय, अनुवे हांगा थोडीशी मातशी फाटी आसा, पण ती पिकअप जातली. 22,000 नोकरी सुमार 2.5 वर्षांत करून जातो.
हा उलयता त्यांच्याकडे. हा तो आताच पेपराच्या पळयला फुडल्या वरात ते मिनिस्टर कोण आहेत तो पळय ते मुख्यमंत्री त्यांच्या कार्यालयातल्यान सांगता म्हणजे आमका मंगळार दीस जर येवपाचो असेल जाल्यार ते सोमारा किंवा फ्रायडे सॅटर्डे आमकां ते इन्फॉर्म करतात हो मंत्री. मागीर आम्ही आमच्या ग्रुपांचेर घालतात ते प्लॅन करतात कोण येवप ते आम्ही ठरयला. थँक्यू. ग्लोबल पॉवर ट्रान्समिशन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपर आणि संसारिक उत्पादन आणि सेवा प्रोव्हायडर स्टरलाइट पॉवराग ईटी नाव इन्फ्रा फोकस समीट अँड अवॉर्ड्स 2024 नव्या आवृत्तीन पॉवर सेक्टर सगळ्यान प्रशंसनीय कंपनी म्हणून अवॉर्ड म्हणा. स्टरलाइट पॉवराग ग्रेट वर्क प्लेसिसाचो बेस्ट वर्क प्लेस म्हणूनय अवॉर्ड म्हणा. तसेच इंडियाज ग्रेट मिड साईज वर्क प्लेसीस 2024 टॉप 50 27वा रँक म्हणा. ते भायर बेस्ट इन इंडस्ट्री एनर्जी ऑयल अँड गॅसचोय भोवमान म्हणा. फोण्या सबस्टेशनाचो भार कमी जावचो आणि पॉवर क्वालिटी वाढची म्हणून स्टरलाइट पॉवर कंपनी गोवा तामनार ट्रान्समिशन प्रोजेक्ट लिमिटेडच्या गोयच्या भागाचे चार्जिंग करपाक सुरुवात करतले. 10वी 12वीच्या दर एका विद्यार्थ्याक शाळेनूच करियर गायडन्स मेळपाक जाय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचो शिक्षकांक उलो. गोंयात जायत्यो रोजगाराच्यो संधी आसात. शिक्षकांनी भुरग्यांक त्यांचा फुडार थारवंक त्यांचे करियर आकारूंक मदत करची म्हणून तो उलयला. आपल्याकडे स्किल्स किती असा ही जर आम्ही पॉलिश केली तर त्या स्किलातल्यानही बी आम्ही ते प्रोफेशन म्हणून पुढे वळपाक शकता. म्हणून हांवें सांगता असताना सांगले स्कुलान आम्ही एनएसक्यू सब्जेक्ट इतक्याच खातीर इंट्रोड्यूस केला की तुमकां जेन्ना ब्युटिशियन कोणाक करपाची आवड आसा त्यांनी ब्युटिशियन कोर्स करचो आणि ताज्या उपरांत आपले एक तर ब्युटी पार्लर किंवा त्यांनी आपलो डिफरंट बिझनेस सुरवात करचो. जेका आम्ही म्हणटा की इलेक्ट्रिकल जेका आवड आसा म्हणजे डेट कॅन बी आता तरी द्रोण आसतले सोलार आसतले हे डिफरंट कोर्सीस आमच्या आयटीआय दिल्या. इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द टिचर्स म्हणजे पहिल्यान पहिली हांव तर परत परत रिपीट करता एट अ स्टँडर्ड एट अ 10th स्टँडर्ड लेवल एट अ 12th स्टँडर्ड लेवल टिचराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की इंडिव्हिज्युअल स्टुडंट्सांक करियर काउन्सिलिंग करचे आणि इंडिव्हिज्युअल स्टुडंट हो फुडले करियर किती चूज करचे त्याका किती आवडता हाजेर फोकस करचो टिचरांक आणि त्या करियर करपा खातीर त्याका गायड करचे आणि ते जर करियर टिचर त्याका गायड करपाक शकलो जाल्यार ह्या गोंयात बेकार कोणूच उरूंक शकना. दिस मच ऑपॉर्च्युनिटीज आर अवेलेबल एट प्रेझेंट इन द स्टेट ऑफ गोवा आणि फुडल्या 5 वर्षांत हजाय पेक्षा चढ ऑपॉर्च्युनिटीज गोयात अवेलेबल असा बिकॉज टुरिझम इज इन्क्रीजिंग डे बाय डे. म्हापसा नासनोडकार ज्वेलरी शॉपान चोरी करप्यांक अटक. राजस्थानातल्यान दोगा दुबावित्यांक पुलिसांनी अटक केल्या म्हणून माहिती मेळटा. मजगती आयतारा राती चोरांनी सुमार 2 कोटीचे भांगर आणि चांदी चोरली म्हणून माहिती मुखार आयली. गोयांत वावुरपी कामगारांक रोखडीच लेबर अकॉमोडेशन पॉलिसी करतले उद्देग मंत्री मॉविन गुदिन्हो सांगता. कामगार उद्देगीक वाठारांनी बेकायदेशीर रावतात सीआयआयच्या कॉन्फरन्सान मॉविन उलयलो. गोयांत लॉजिस्टीक आणि हेर सुविधा उभ्यो करतले. 2 एअरपोर्ट असतात परवरे फ्लायओव्हरा उपरांत खंय येरादारीक आनीक इज. इट विल बी इझियर फॉर अस टू फॉर्म्युलेट दोज न्यू पॉलिसीज वेअर थिंग्स कॅन मूव्ह फास्टर अँड इट कॅन बी इनडीड अ व्हेरी good situation for all of us with the various stakeholders who actually matter including the Goa government. Then you have ULIP, then you have of course the Gati Shakti along with the master plan alongside our Goa government. I think all this will go a long way in building the logistics for our beautiful state of Goa. What we must realize that Goa is really blessed in the sense that we have 2 airports now. We have really good connectivity in terms of road. Maybe we have a small bottleneck which in 2 years time down the line even that will be over, like near Coquero connecting the highway. Yeah, there will be a little choco block there for some time. But otherwise if you look at the जनरल इन्फ्रास्ट्रक्चर दॅट इज अवेलेबल आय थिंक थिंग्स आर इम्प्रूव्हिंग. एमपीए मुरगावा कोळशाचे प्रदूषण कमी करपा खातीर डोम उभारता. एमपीएच्या चेअरमॅनान सीआयआय परिषदेन ही गजाल सांगली. ते भायर शारांतली येरादारी डायव्हर्ट करून 4 लेन रस्तो आणि बाकीच्यो सुविधा येतल्यो सोलर ग्रीन बर्थ आणि तसले प्लान असतात. उद्योग मंत्री गुदिन आणि पर्यावरण मंत्री आलेश म्हणता प्रदूषणाचा प्रश्न कायमचा सुटतलो.
We'll also see a 180 crore dorm structure coming up in the port to reduce the pollution that is being by the SWPL. I think the Honorable Minister will be happy to note that. So apart from this 1,152 crore of investments in the port, we are also seeing around 950 to 1,000 crore of investments coming in the coming years. We are right now implementing projects worth 1,152 crores in the port, which includes the four-lane port connectivity road, which will be completed by next month. So it would be inaugurated probably by the end of the year. So this will kind of revolutionize the movement of cargo into the port, you know, bypassing the township. The dome type structure that is supposed to come up there, I think that will allay the fears of the public and people living in Murmungao and elsewhere. And in the long term, as you know, it is a win-win situation for everyone, because there will be no flying of coal or other thing which is a wastage. The coal saved is money earned, I will say. And maybe you make an investment first, and then later on you are reaping the fruits of that in the long term. I repeat the word request. You have initiated the construction of a dome by GSW. I would appeal to you to use your good offices and ensure that those other parties that import coal to Goa also undertake such a construction. And I'm sure with that, we would be clearing a lot of pollution that is taking place. बुधवारा साखळे कुडण्या कोळली खंड ब्लॉकाची जनसुनावणी झाली. मायनिंगांक लोकांचो तेको, पर्यावरण, शेतासयत रुद्रेश्वर देवळाचो वाठार सांबाळपाचो म्हूण मागणी. मायनिंग सुरू झाल्यार लोकांचो कामाधंद्याचो प्रश्न सुट्टलो. सुनावणेक लोकांचो रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह. 30 हेक्टराचो ब्लॉक पर्यावरण दाखलो गोवा EIA कमिटी दितली. मायनिंग एफेक्टेड पीपल असा त्यांना हा कुडण्या कोळले मिनरल ब्लॉक स्टार्ट करपाक फुल सपोर्ट करता. गेली 12 वर्सां झाली मायनिंग बंद असा आणि आम्ही सामके हे झाले असा एफेक्ट झाले असा. तेन्ना जे कामगार असा पहिलीचे मायनिंगचे त्यांना बीन त्यांच्यानी घेऊक जाय कामां. लोकल आहा त्यांना काम दिवक जाय. तशीच जी शेतां बीन बंद पडलेली असा ती त्यांच्यानी चालू करपाक हातभार लावपाक जाय. पर्यावरणाचो समतोल राखून सगळे मायनिंग चालू करचे. जे रुद्रेश्वर देवस्थान असा ते 46 मीटर अंतराचेर असा आणि ताका तेकून हरवळे वॉटरफॉल असा. हरवळे वॉटरफॉल पॅरिफेरीक येता आणि पॅरिफेरीक येता असताना ताजो इम्पॅक्ट जो वॉटर बॉडीचेर जाता तो विषय खंयच कन्सिडर करना. तांणी देवळा बद्दल फक्त देवळ असा म्हणून सांगला, ते बिल्ड केले म्हणून सांगला, पण एक गजाल अशी असा की देव रुद्रेश्वर जो असा तो स्वयंभू एक वॉज सेल्फ क्रिएटेड वॉज फाउंडेड टेम्पल इज पांडवकालीन जे असा ते पांडवकालीन देवूळ ते हिंदू धर्मा भितर ताका म्हत्व असा. कारण जे शेवटची कार्य जाता मरणा उपरांत ती थंय जाता आणि त्या विषयाचेर खंयच ह्या रिपोर्टान सबरीन टच केले ना. नॉट बी दॅट GSW जनरल कंपनीज कमिंग एंड जस्ट टेकिंग ऑफ द माइन एंड एज फार एज एज सून एज दे कॅन एंड मागीर सडनली इट शुड नॉट स्टॉप. दॅट इज माय फर्स्ट थिंग. इट शुड गो फॉर एटलीस्ट वन जनरेशन विथ द प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट. आमच्या गावात मॅक्झिमम बेनिफीट गावचे. बेनिफीट म्हणजे किती एम्प्लॉयमेंट घ्या, माय ड्रग डिपेंडंट घ्या, सगळे बेनिफीट गावचे. मंत्रिमंडळाच्या बसके पयली सकाळी 10 ते 12 मजगती मंत्र्यांनी लोकांक मेळून तांच्यो कागाळी आयकुच्यो म्हूण BJP कोर ग्रुप आणि मुख्यमंत्र्यान मंत्र्याक सांगिल्ले. मात BJP मेंबरशिपीची कार्यावळ आदीच थारिल्ल्यान बुधवारची कॅबिनेट रद्द. तरी काय मंत्री मंत्रालयांत पावले, आयिल्ल्यांक मेळ्ळे, थोडे खंय पक्षाच्या कार्यावळीक बिझी. काही दिसा फाटी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांच्यानी अनाऊन्स केले की त्यांच्या कॅबिनेटचे काही मिनिस्टर दर मंगळवारा BJP ऑफिसात लोकांना मेळपाक म्हणून असतले आणि दर बुधवारा बाकी सगळे मिनिस्टर मंत्रालयात अवेलेबल असतले. काल मंगळवारा माविन गुदिन्हो हे BJP ऑफिसात आशिले आणि आज मंत्रालयात सगळेच मिनिस्टर असपाक जाय आशिले, पण पार्टीचे काही प्रीप्लॅन प्रोग्रामा खातीर सगळेच मंत्री आज मंत्रालयात तसेच लोकांना मेळपाक पावना. आज काही मिनिस्टर म्हटल्यार रवी नायक, एलेक्स सिक्वेरा, बाबूश मोन्सेरात आणि गोविंद गावडे आज लोकांना मेळपा खातीर म्हणून मंत्रालयात आसले. एक म्हणजे ऑफिशियल पहिलू म्हणजे आम्ही बसपा खातीर आयले आशिले. हांव नॉर्मली आसतालोच, तो कायदो जो असा तो म्हाका लागना.
हांव म्हाका दिसता आठवड्यात दोनदां तरी ह्या हितून येवन बसतालो. पूण ह्या ऑफिशियली आनी जे जे बाकीच्या लोकांचे काही गोश्टी ग्रेव्हियन्सीस जे आशिल्ल्यो त्योय रायट फ्रॉम द पेडणे म्हणू नका, बनावले म्हणू नका, मांद्रे म्हणू नका, त्याचप्रमाणे आमचे सांताक्रूज असे बरेचसे लोक मेळपाक आयले असे 60-70 विजिटर्स हांवें अटेंड केले असतात रादर दॅन माय ऑफिशियल्स. आणि त्याचप्रमाणे म्हणजे ऑलरेडी मिटींग्स ज्यो लायनअप जे आशिल्ल्यो त्यो मिटींग्स हांवें अटेंड केल्ले आसात. सो इट इज नॉट अ फेवर, इट इज अ ड्युटी, इट्स एन ऑब्लिगेशन विच दे हॅव. अँड इफ द चीफ मिनिस्टर इज आस्किंग देम टू से मीन्स इट शोज अ सॅड सॉरी स्टेट ऑफ अफेअर्स वे इट रिक्वायर्स दॅट द चीफ मिनिस्टर हेडमास्टर इज ऑफ सांगपाक ट्युशना यो क्लासीक येयात म्हण अशें करून. मांडवीन गुरुप्रसाद राणेची कूड सापडल्या उपरांत कारवारच्या विनायक नायक खून प्रकरण बरेच चर्चेन आयला. मजगती पोलिसांनी आता मेरेन 3 दुबावित्यांक ताब्यात घेतल्या. अजमल जाबीर, मासूम मंजूर हांकां दिल्ली सावन, जाल्यार लक्ष ज्योतिनाथ हाका गोयातल्या विमानतळा वेल्यान ताब्यात घेतला. तांकां खंय पैसे देऊन गोय सोडपाक सांगिल्ले. ज्या मर्डर केसीक लागून कारवार जे पोलीस गोंयान संशयित आरोपी गुरुप्रसाद राणे हेका सोदताले आणि त्याचप्रमाणे आज तेजी डेडबॉडी जी आहा ती फ्लोटींग किशोर अवस्थेत मांडवी उदकान मेळिल्ली आसा. आणि त्याचप्रमाणे आम्ही जेव्हा चौकशी केली की हांगासर चंद मून मडकय हांगा जी सोऱ्याची फॅक्टरी आहा तितूर ते मॅनेजर म्हणून तो पोस्टार कामां आशिल्लो. आणि आम्ही चौकशी केल्या नंतर हे फाटले शेनवार पर्यंत तो कामांक आशिल्लो, उपरांत शेनवारच्यान तो कामांक ना. आणि त्याचप्रमाणे त्याचा पोस्ट जो आहा तो मॅनेजर म्हणून आसतालो आणि तो रावतालो पणजे असे म्हणून आयकूंक येणार. त्याचप्रमाणे खडपा बांदारूय तेजे निवासस्थान आसा आणि म्हाका दिसता तेजी वळख पडलेली आसा. आणि सध्या कारवार पोलीस हांगासर पयर येवन चौकशी करून गेल्ले आसा. मडकयच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. अनळखी चोरांनी काल राती दिवचले बाजारातली दुकानां फोडली, पैशांचेर हात मारून चोर फुज्ज्यो. दिवचले बाजारपेठेतले सीसीटीव्ही चलनात म्हणून थळावे पिकार चोरयो खंय वाडल्या. सकाळी जेन्ना म्हाका एक कॉल येयलो आमचे म्हाज्या स्टाफाचो की दुकान आमचे फोडलेले आहा, असोच मागीर हांव बेगीन हांव मारत येयलो हांगा शॉपार. तेन्ना पयले की म्हाजी लोकां सगळीं फोडलेली आहा, लोकां फोडलेली आसा आनी तेंच्यांनी सगळीं कुलपां सुद्दां घेवन ते चोर गेलेले आहा. तसोच हांव पुलीस स्टेशनान गेलो तेन्ना आमी पी एस आय वगैरे म्हाज्या वांगडाच घेवन येयले, पी एस आय वगैरे येयले म्हाज्या वांगडा. तेंच्यांनी पयले ओपन बी करून पयले सगळे, तेंच्यांनी कारवाय केली. जेन्ना ते वचून आमी रिपोर्ट बीन पुलिसान वचून दिले. आतां आमचे थोडे फार कॅश आनी थोडो माल दुकानासून गायब आहा, पुलीस तेची तपासणी चालू आहा. नमस्कार. काल रातचे सुमार बिचोली मार्केटान तशेंच नारेकरांचे दुकानार एक अज्ञात चोरट्यांनी चोरी केल्ली. ज्या पद्दतीन हांगासर पावल्या उपरांत कळटा की मुदसर नारेकरांचे तांतयां आनी तशें ग्रोसरीचे दुकान आहा, त्या दुकाना भितर तेंचे काही प्रमाणे थोडे पयशे ते काल जो सेल जाल्लो त्या प्रमाणे दवरलेले आणि त्यांचो काही मुद्दो आणि काही पयशे दवरलेले ते काल चोरट्यांनी चोरून घेतले. ह्याच्या उपरांत एक गजाल ही आहा की म्युन्सिपाल्टीन सुमारे 1 करोडच्या आसपास सीसीटीव्ही कॅमेरा बिचोलीच्या काही भागात लागल्या आणि त्याचबरोबर मार्केटांना लागल्या. पण ह्याच गजाली अशा आहेत की चोर जे आहात एकमेक आव्हात्मक झाल्या की ते सीसीटीव्हीक सुद्धा कॅमेरा लावून सुद्धा जर इतकी समज जर चोरी जर जाता जाल्यार खंय ना खंय तरी एक आव्हान झालेलं आहा पोलिसां लागून आणि म्युन्सिपाल्टीक सुद्धा हांगासरात. भर बाजारांत चोरी जावप ह्या बाबतीत जी गजाल जाल्ली आहा आणि हितून पळयता आसतले की गजबजलेली जागा आसा फूल आणि काल राती पावस पडलो लायटी गेल्ली ह्या असो फायदो खंय ना खंय तरी चोरट्यांनी घेतला. पण खंय ना खंय तरी ह्या बाबतीत बाजारकारांनी एक मागणी केली आहे की ह्या बाजारांत खंय ना खंय तरी पाहणी करपी गजाल जावपाक जाय जे कारण रातचे हांगासर गस्त आसताले पोलिसांची म्हणा नाल्यार कोणाची अशी मागणी तेंच्यांनी केली आहा. त्याचबरोबर जी चोरी जाल्ली आहा बिचोलचे पोलीस तपास करतात स्टुडंटा खातीर सुद्धा. इतल्या मजगती आता आयल्या माहिती प्रमाण शापोरान हयंत एक फिशिंग बोट अडकल्या, 4 जाण ट्रॅप झाले, तांकां रेस्क्यू केल्या, सध्या तरी काय कॅज्युअल्टीज ना. नमस्कार. आज सकाळी एक इन्सिडंट झालो असा शापोरा हांगासर. एक बोट ही फिशिंग करपाक गेल्ली, बोटीन शापोळचेच लोकल्स 4 जाण आसले. मदीं फिशिंग करता करता मदींच हाय टायड जाली आनी बोट बुडिल्ली आसा आनी 4 जाण बुस्कळटाले. आयज एक आमकां 5:30 सुमार म्हापसा स्टेशनाचेर कॉल एक येयलो
शापोरा जेटीचेर एक ट्रॉलर फिशिंग बोट ओवरटर्न झाला म्हणून आणि भीतर मनीस ते ट्रॅप आहा म्हणून इमिजिएटली आम्ही म्हापसा फायर वॉर्ड स्टेशनाचे आमचे ड्युटी क्रू आणि आमचे जे इक्विपमेंट आहात ते घेऊन इमिजिएटली हांगा ते जेटीर येले. जेटीर आम्ही पावले त्यांना पहिले कितें ऑलरेडी हे ते ओवरटर्न कोण पण झाला त्या ते लोकल त्यांनी विथ द हेल्प ऑफ किंवा बोट्स ऑलरेडी त्यांना जे ट्रॅप असेल त्यांना ते काढले आणि बागा सायडीन किती व्हेल्या म्हणून आम्ही बाहेर गेलेले ते मालकीचे बोटी येयल्या म्हणून पोवपाक बाहेर गेले जाल्यार ते आयज ना तिथं ना म्हणून आम्ही टोडी येयले. टोडी येयले जाल्यार पळय म्हाका एडवीन अंकलीत म्हणजे ताणें म्हाका फोन मारलो शापोरा नास्त्यार एक बोट पडला म्हणून नुस्त्याची व्हडी आमी सोमची व्हडी घुंवन आयली आनी शापोरा गेले पळय जाल्यार ते चारूय जाण पोट्टे व्हड्याक धरून आहा सकाळी घाले जाले व्हड्याक धरून आहा व्हडले नास्त्याचे तांकां आमी गेले आनी उकलून हाडले बोटींग. हांव शापोरा जेटीचो चेअरमॅन आहा आनी सदांच गोवोरमेंटा कडेन हांव उजेली मारता की आमचे हे सनबार पडलेले आहा जे हांगा सगळे पुरवले सनबार काडचे आनी ते सनबाराक लागून आतां असो पळय एक्सिडेंटली आज ते एक शिवोली आमचे कन्सर्टीचे कोण एक बोट फिशींग धाकटी बोट येताली आज अचानक थंयसर एक वेव फोर्स आडी येयली व्हडली आनी आज चार जाण तितून खलाशी आसले गेल्ले फिशींगेक आज चारूय जाण ते बुडून आज तेंची सद्या बोट आहा ती सद्या ना जाल्ली आहा. पूण आतां आमकां सद्या न्यूज जो येयल्लो आहा की तेंकां सद्या कोण तरी बागान बाबा सेफ्टी दुसरे बोटींनी कोण तरी सेफ्टी तेंकां सालवार केले आनी बागान येले म्हणून दोग जाण हॉस्पिटलान हे केल्ले आसा दाखल केल्ले आसा ट्रिटमेंटा खातीर आनी बाकी दुसरे दोग जाण आसले तेंकां व्हडली कांय इंजरी जाल्ली ना. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकर. 1 जून ते 26 सप्टेंबर मजगतीं राज्यांत पावस 170 इंच नोंद जाल्या. गोंय वेधशाळेची माहिती वाळपय सगळ्यांत चड 216 इंच पावसाची नोंद. राज्यातल्या 13तल्या 13 केंद्रांनी पावस 150 इंचा वयर. दाबोळे सगळ्यांत कमी पावस. परवरी फ्लायओव्हराक वतली 14 झाडां ट्रान्सलोकेट करची म्हूण हायकोर्टांत याचिका. 14तलीं 2 झाडां मारल्यार 9 झाडां मारपाची गरज ना मारचे ना म्हूण सरकारान कोर्टाक सांगला. मारला तातूंतले 1 झाड खंय ट्रान्सलोकेट जातले 1 करप शक्य ना ताच्या बदला 3 झाडां लावपाचे कोर्टाक उतर. द इशू वॉज एज रिगार्ड्स कटिंग ऑफ ट्रीज एट परवरी ऑन द हायवे देर वॉज अ सजेशन गिवन बाय द एप्लिकंट दॅट 14 ट्रीज शूड बी ट्रान्सलोकेटेड. We have studied it and we have submitted a report to the court to inform the court that out of these 14 trees, 9 were never supposed to be cut. 2 trees are already cut. There is one tree which we have agreed to shift. One more tree is not possible to be translocated and there are 2 trees which are already cut. So therefore, presently the situation is out of 14, 9 are not going to be cut. 1 is going to be translocated and other 2 are already cut and the 1 is going, it's not possible to be translocated. That's a report that is submitted to the court and court has accepted that report. So therefore, as far as that issue is concerned, there is a complete answer and that issue is sorted out. The other issue is as regards now the trees which are being cut. There will be trees which will be replanted 3 times in number. So we have identified the location where it is going to be replanted. The court has told us to give a plan as far as that replantation is concerned. We have been granted time of 4 weeks to file that report as to what will be the timeline, where exactly this will be located, what will be the species which will be transplanted. Which will be replanted. So that report we are supposed to give to the court in a period of 4 weeks time. अनु टुरिझम सिझनाक शेक 15 सप्टेंबरा सावनूच सुरू झाले. बाणावलेचो आमदार पर्यटन खात्याचो उपकारी. शेक बेगीन सुरू जावचे म्हण फाटली 2 वर्सां मागताले. 2 वर्सां ते शक्य जावंक नाशिल्ले. अनु झाले. सिझनाच्या आदेश शेक सुरू सिझन 1 ऑक्टोबरा सावन. 2022 असेंब्लीन 2023 असेंब्लीन आणि आता 24 आमगे सदांच एक हे असतली की टुरिझम डिपार्टमेंट इज नॉट स्टार्टिंग द शेक्स वीच ॲक्च्युली दे वर नॉट स्टार्टिंग दे वर अनएबल टू स्टार्ट. 2022 लेट झाले 2023 लेट झाले बट फायनली आय थिंक आय हॅव टू एक्नॉलेज जरी तरी आम बोवाड घालताले नोव्हेंबरा महिना गेले तसं चालू जाऊ नको बट ह्या वर्षा 15 सप्टेंबर म्हणल्यार आमगे कोलवा आता शेक चालू झालो आहे काबेलोशीप शेक चालू झालो आहे. सो आय हॅव ॲक्च्युली कम हियर टू कॉंग्रॅच्युलेट हिम बिकॉज जे झालं ते झालं जेन्ना जायना काम ते कडेन आमी ताजी टिका करताय आनी ताजे प्रेशर घालताय काम करून घेवपाक आनी जेन्ना जालें तेन्ना जरी तो ओवरऑल जाल्यार आय थिंक दॅट इज समथींग नॉट करेक्ट. सो आय थिंक आय हॅड कम
to specially meet him and say thanks that this is started. Today the sheikhs have started waiting for the tourist. Every year tourists were waiting for the sheikhs. And yavar the sheikhs are waiting for the tourists. They are not waiting tourists yong lagle. पण आम्ही वॉट एव्हर कमिटमेंट वी हॅड गिव्हन हा आणि सीएम बसून एकूण आम्ही केले की या फाटी फटाफट जाऊन येऊ म्हणून की सिझना पहिली सगळे रेडी करूया म्हणून. सो लास्ट इयर आम्ही पॉलिसी नवीन आशिल्ली आणि डिमार्केशन करता असताना एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाकडे मातशे थोडे डिले झाल्या खातीर वी कूड नॉट पुट इट ऑन टायम. दीस इयर वी हॅव डन इट ऑन आय थिंक मुख्यमंत्री कंटिन्युअसली हाजेर कॉर्डिनेट करीत आशिल्लो. फर्स्ट टायम आम्ही इतले वर्सां झाले शेकां घालता. फर्स्ट टायम आमकां शेकाचे लायसन्स 16 ऑगस्ट इश्यू केला. हाचे पयले केन्नाच इश्यू करूंक ना. सो आमी गव्हर्मेंटाक थँक्यू म्हणटा, ट्युरिझम डिपार्टमेंटाकूय आमी थँक्यू म्हणटा इतले बेगीन शेकांचे लायसन्स इश्यू केले म्हणून. सांगवाळे प्रकल्पाक विरोधा उपरांत पंचायतीची भूतानींग शोकज जाप दी 7 दीस प्राज पिडीएच्यो सगळ्यो गायडलायनी फॉलो करपाची अर्द एनओसी विशी स्पष्टीकरण मागला. 7 दिसा भितर जाप येना जाल्यार बांदकाम परवानो रद्द करपाची शिटकावणी. सांकवाळे पंचायतीच्या बसकेन थाराव एमडीपीएक भूतानीची जाप शेनवारा. पंचायत बॉडी ऑर्डिनरी मिटींग आशिल्ली आनीक एज युजल आमी 4 जण पंच पळय आसा. मोरिल्यो कारवालो, हांव, तुळशीदास नायक, निधी आनी मारिया आझावेदो. आनीक लोकांचे एक डिमांड आशिल्ले की जशी सरकारान पीडीएक एमपीडीए वास्को तांकां टीसीपीन जशी शोकॉज नोटीस काडपाक लायली, आमी पंचायतीक सांगलें की बाबा बिफोर डिस्कशिंग एनीथींग लोकांच्या डिमांडाचेर आमी 4 जण तुमचे कडेन मागतात की जशी सरकारान काडल्या तशी आमी तांकां शोकॉज नोटीस काडूया भुतानी. सो त्या प्रमाणे भरपूर डिस्कशन झालें आनी लोकांनी बोवाळ केलो आनी लोकांच्या बोवाळाचेर आमच्या भुतानी इन्फ्रा परमेश कन्स्ट्रक्शनाक तांकां 7 दिसांचे वर्किंग दिसां भितर शोकॉज नोटीस काडपाचे. आमची पंचायती बॉडी आसा लोकां भर आसा आनी तांकां ऑलरेडी हांवें तांकां डिसायड केलां तांकां शोकॉज नोटीस धाडना. तांकां शोकॉज नोटीस धाडना. सांकवाळ पंचायत बॉडी पंच मेंबराची हालोली ते एक बेसांव जालो आमकां गांवकारांक. तितून आमी इन्सारलें तांकां आमची पंच मेंबर जे आहा ऑपोजिशन पंच मेंबर तुळशीदास इन्सारलें तुमकां हें प्रोजेक्ट जाय वो नाका तुमी आमकां सांगा डायरेक्टली. मजगतीं एमपीडीएन भुतानीक काडिल्ल्या शोकॉज नोटीसेक रिप्लाय दिवपाक ह्या सप्तकांत डेडलायन. दुसऱ्या वटेन भुतानी आड थळाव्यांनी हायकोर्टात याचिका घाल्या. ताचेर ब्रेस्तारा सुनावणी जावपाची. भुतानीन आपल्या वटेन केस लढोवपाक सिनियर आदोगाद आत्माराम नाडकर्णीची नेमणूक केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2025 येजमानकी करूंक गोय तयार. केंद्रीय खेळा मंत्री मनसुख मांडवियाक ते विशीं उलोवणी केल्या. मंत्री गोविंद उलयला गेमी खेळतले जाल्यार केंद्रा कडच्यान आर्थीक आधार जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय आसा गोंयान नॅशनल गेम्साची येजमानकी केल्या. टचअप करूंक खंय 4-5 महिने पुरो. खेलो इंडिया यूथ गेम्स ह्यो खूब अत्यंत म्हत्वाच्यो गेम्स जावन आसा. आमी नॅशनल गेम्स यशस्वी रित्या आमी आयोजन केल्ले आसात. काल आदरणीय आमचे देशाचे खेळा आनी युवा वेव्हार खात्याचे मंत्री डॉक्टर मनसुखजी हांची एक कडसी हांवें विजीट घेतिल्ली आशिल्ली. त्या वेळाचेर हांव एक प्रस्ताव हांवें एक मांडिल्लो आसा आनी त्या प्रस्तावान आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची अशें म्हणून एक मागणी केल्ली आसा आनी पॉझिटिव्हली आपूण विचार करता अशें म्हणून सांगिल्लें आसा. आफ्टर नॉट इन दीस करंट इयर 25-26 किंवा 26-27 असो तरेचो एक विशय. हाजे पेक्षा वयल्यो गेम्साचे आमी ऑर्गनायजेशन ऑलरेडी केल्ले आसा. खेलो इंडिया गेम्स तातूंत भितर आमकां चड एक्सपिरियन्स आसा कारण आमचो गोंयची टीम जी आसा ते बरेचशा प्रकारां भितर खेळिल्ले आसात. खेलो इंडिया यूथ गेम्स जे आसात तितून हांवेनूच 5 दीस थंय रावन ताजे प्रिपरेशन कशें आसता हें खूब अभ्यास केल्लो आसा. डेफिनेटली वी आर इवन फाल्यां सुद्दां जर आमकां सांगलें यू कंडक्ट खेलो इंडिया यूथ गेम्स वी आर रेडी प्रोवायडेड द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया शूड लिटल बीट सपोर्ट इन टर्म्स ऑफ फायनान्स इज कन्सर्न. म्हणजे आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशना खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करपा खातीर आमकां कांयच खर्च येवपा ना. जेम थिंग फक्त टच करपा खातीर म्हणजे पेंटिंग्स म्हणून काय बाकी सगळें कितें आसा तेच करपाक लागतात. मिनिमम 4-6 मंथ. ह्यो आशिल्ल्यो दनपारच्यो खबरो. परत रोखडेच मेळूया. प्रुडंटाक फॉलो करा ट्विटर ॲप, फेसबूक, टाटा स्काय जिओ TV ॲपार आणि पॉडकास्टार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.